शॉर्ट नोटीसाचेर आयले हांव जाणा सगळ्यांक इफ्फी इनॉग्रलाक वचपाक जाय त्यामुळे फक्त म्हटलें प्रेस बायट दिवन काही विशय क्लियर करपाक जाय। आज जो सध्या कॅश फॉर जॉब जो गोंयांत सध्या विशय गाजता ताजेर ऑपोजिशना कडल्यान खूब अपप्रचार करपाचे प्रयत्न जाल्ल्या ते एक राजकीय भांडवल करपा खातीर एवरीडे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन काही ना काही विशय तेच मुद्दे खंयच्या ना खंयच्या वेगळ्या तरेन मांडपाचो प्रयत्न करता। पण म्हाका दिसता अशें आसतना सरकाराची बाजू किंवा भारतीय जनता पार्टीची बाजू ही खंबीरपणे मांडपाची गरज आसा। सगळ्याकीन पयली गजाल म्हणजे हो जो सगळो विशय सुरू जालो तो म्हाका दिसता विशय सुरू जावपाक कारण म्हणजे सुओ मोटो घेतिल्लें डिसिजन माननीय मुख्यमंत्र्यांचे की हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय। तर पयली गजाल हांव सांगूंक सोदतां की खंयच ही कंप्लेन खंयच्यान तरी दुसरे कडल्यान आयल्या मागीर सरकार कांयच ऑप्शन ना म्हणून केस फायल केल्या असो प्रकार न्हय। तर ज्या वेळार मुख्यमंत्र्यांक लक्षात आयलें की अशें काही गोंयकारांची फसवणूक चल्ल्या, काही जे कॉनमॅन आनी कॉन विमन आसा ती जी गोंयकारांक नोकरेची आमीश दाखोवन पयशे घेतात, तर ह्या विशयांक बंदी घालपा खातीर तांणी इन्व्हेस्टिगेशन सुरू केलें। आनी इतलेंच न्हय तर गोंयकारांक अपील केली की तुमी फुडें येवन जर कोणें अशें तुमचे कडेन फटिंगपणां केल्लीं आसत जाल्यार ती सांगची। आणि त्यानंतर जे पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन सुरू झाला म्हाका दिसता पयर पुलिसांनूय आपले प्रेस कॉन्फरन्स दिवन एक्झॅक्ट नंबर बी जो आसा तो सांगला। त्यामुळे सगळ्याकीन पयली गजाल जी हांव परत परत सांगता ती म्हणजे हे निर्णय सुओ मोटो डिसिजन आशिल्लें आनी हे सरकारानूच सुरू केल्लें इन्व्हेस्टिगेशन आसा। दुसरो विशय आता काल सुद्धा तुम्ही पहिले सगळ्यांनी जे प्रेस कॉन्फरन्स घेतला तांणी प्रधानमंत्र्यांक बरयला एक बरी गजाल, कारण म्हाका दिसता प्रधानमंत्र्याचेर तांचो आशिल्लो विश्वास, कारण राहुल गांधी कांयच करूंक शकचो ना, तर तांणी प्रधानमंत्र्याचेर दाखयल्लो विश्वास म्हाका दिसता हो हेंच दाखयता की जशे भारताची जनता प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदी हांकां विश्वास करता तशेंच ऑपोजिशनूय करूंक लागला। पण हे म्हणटा आसतना तांणी काही 2-3 गजाली डिमांड केल्या, तातूंतली एक म्हणजे ज्युडिशियल इन्क्वायरी। आता ज्युडिशियल इन्क्वायरीचेर उलयतना जी SIT ऑन लँड ग्रॅब आसा ताजी जी इन्क्वायरी आसा ती 1 मेंबर कमिशन जे फॉर्म जालें ते रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर आसा। खंयच्या ऑपोजिशन पार्टीन फुडें येवन त्या SITचें स्वागत केलें, उलट हे जे ऑपोजिशनान रियल इस्टेट एजंट आसा तांणी ताचो विरोधूच केला। आम आदमी पार्टीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें, आमी SITन केल्लो घोळ लोकां समोर फुडें हाडटले, एक फक्त RTI एप्लिकेशन उरला, खंय गेलें तांचें? म्हणजे खंय तरी प्रेस कॉन्फरन्स घेवप, सरकाराचेर आनी पार्टीचेर भारतीय जनता पार्टीचेर बिनबुडाचे आरोप करप आनी मागीर नाच जावप। तर म्हाका दिसता एक जेन्ना फट परत परत सांगली वता ती कोणाक खरी दिसची न्हय म्हणून आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें हें कारण। दुसरो विशय ते म्हणटात की आमकां पुलिसांचेर विश्वास ना, CBIन इन्क्वायर करची। अरे राहुल गांधी सकाळी उठना बरो CBIक गाळी मारता, केजरीवाल सकाळी उठना बरो EDक गाळी मारता। तर खंयच्या डेमोक्रेटीक इन्स्टिट्यूशनाचेर ह्या काँग्रेसीचो किंवा ऑपोजिशनाचो विश्वास आसा तो तांणी सांगचो। तांणी सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटाक सुद्दां क्रिटिसायज केल्ले आसा, तांचो मागीर कितलेशेच लिडर आसत। तर म्हाका दिसता ज्या लोकांचो एमर्जन्सीचेर विश्वास आसा आनी डेमोक्रेसीचेर ना त्या पार्टीन आमकां गोंय पुलिसाचेर विश्वास ना आनी कोणें इन्व्हेस्टिगेशन करचें अशे डिमांड्स करचे न्हय। दुसरो म्हणटा तो आनी एक जो म्हत्वाचो विशय आसा की पयर तांणी एक फटी सांगपाचो प्रयत्न केलो की पुलिसांनी क्लीन चिट दिल्या म्हणून पॉलिटिशियन्सांक। एक म्हणजे जेन्ना पुलिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स दिल्लें दे वर टॉकिंग अबाउट ए ऑनगोईंग इन्व्हेस्टिगेशन आनी तांणी खंयचेच लिंक आमी बंद केला, आमी प्रोब करचे ना हें सांगूं ना, कोणाकूच क्लीन चिट दिवना। आनी म्हाका दिसता ही गजाल नमूद करप अत्यंत म्हत्वाची आसा। खंयचेय एंगल आसूं, खंयचेय लिंक आसूं, जर खंय फुडें येता आसत जाल्यार गोवा पुलीस सक्षम आसा, गोवा पुलिसाक फ्री हँड आसा। आनी आतां जी सगळीं नांवां भायर आयिल्लीं आसा ती हांव परत तुमकां याद करून दिवंक सोदतां, ती गोवा पुलिसाच्या एफर्टानूच आयल्या, जाचेर ते आज ऑपोजिशन जो इतलो बोवाळ करता। सो गोवा पुलीस हें आपलें काम करीत आसा, तांकां डिमोरलायज करपाचो प्रयत्न करच्या परस तांणी म्हाका दिसता पुलिसाचेर विश्वास दवरूंक जाय। दुसरें, काँग्रेसीचे जर तुमी आतां जर हिस्ट्री पळयशी जाल्यार फाटींच तांचो जो सोशल मिडियाचो चेअरपर्सन आशिल्लो ताका लँड ग्रॅबाच्या केसीन धरल्या फॉर फॉर्ज डॉक्युमेंट्स। उलयलो पाटकर ताचेर, उलयले काँग्रेस ताचेर, उलयले इंडिया अलायन्स ताचेर। तर म्हाका दिसता तांणी जेन्ना लँड ग्रॅबा सारकें म्हणजे हे सत्तेच्या भायर रावून सुद्दां हे जे फ्रॉड करतात
त्या हाजेर आज कित्याक उलयना इंडिया अलायन्स, ताजेर जाली एक्शन. दुसरें पयर म्हाका दिसता आनीक गजाल जी तुमकां हांव सांगूंक सोदता, इन ड्यू कोर्स आमी सगळ्यो डिटेल्स भायर काडटा, पण काँग्रेसीचो काणकोणाचो लिडर आपल्या एका मनशाक धन्ना बरोबर पुलिसाक कित्याक फोन मारतालो खंय ना, ताणें कांय करूं ना, ताणें फक्त लोकांक मेळोवपाचो प्रयत्न केलो. तर काँग्रेसीन हाजेरूय उत्तर दिवपाक जाय की हे लिंक आसा ते कित्याक प्रोब करचे न्ही. तर ह्याय गजालींचेर प्रोब चल्ल्या, पण ही प्रोब बंद करपाक काणकोणचो एक काँग्रेसवालो कसो भोंवतालो हें म्हाका दिसता ड्यू कोर्सान आमी सांगता. आज फक्त तुमकां ट्रेलर दिता, कारण कशें आसा सद्या काँग्रेसीकूय मातशें हें जाय, ते एवरीडे इले करून घेतात न्हय, आमी घेतात, पण काणकोणचे म्हाका दिसता इट इज क्लियर, बट तरी हांव नांव घेना, तुमकां फूल डिटेल्स दिता. दुसरें हांवें जशें म्हणलें, जें हांव फाटीं तुमकां सांगिल्लें की काँग्रेसीन आज दुसपूस जी चल्ल्या ताजेर काँग्रेसीन फोकस करचो. काँग्रेसीन लोक आपल्याच अध्यक्षाक उडोवंक सोदता, हें पयर विर्याटूनच उलयलो. पण विर्याटो जेन्ना उलयतालो की एक्टिविस्टांचेर क्रिटिसायज करतना ताणें एक गजाल सांगली की बॅगां पावल्या म्हणून. बॅगां कोणाक पावल्या, बॅगां खंय पावल्या, तो काल ताणें मागीर जेन्ना एक्टिविस्टांचो म्हणजे ज्या एक्टिविस्टांनी हाज्या खातीर रात दीस करून हाज्या इलेक्शनाक वावुरले तांचेर एलिगेशन करपी विर्याटो काल एक दिता की आपण एक्टिविस्टांनी पयशे घेतले म्हणून, जाल्यार मागीर पयशे घेतले कोणें. तर हे काँग्रेसीन चलिल्ली धुसफूस म्हाका दिसता तांणी क्लियर करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी काल त्या ऑपोजिशनाच्या हातून म्हाका दिसता विरेशूय आशिल्लो. विरेशान म्हाका दिसता जॉब स्कॅमा पयलीं ताणें मनोज खंय आहा तो सोदचो, आनी ताका सोदपाक ताणें मातशे आपले जर एफर्ट घेतले जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें. सो हांव हे बायट सोंपोवच्या पयलीं एकूच सांगूंक सोदतां की ते SIT ऑन लँड ग्रॅब आसूं, जॉब स्कॅम आसूं, किंवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशना सारके प्रोएक्टीव स्टेप आसूं. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो पुळको ऑपोजिशनाक आज आयला, पण हे सगळे विशय फुडें येवच्या पयलींच माननीय मुख्यमंत्र्यांनी म्हणजे सो मोठो हे डिसिजन घेवन स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हो कॉन्सेप्ट हाडलो, आणि व्हेरी सून इट वील बी म्हणजे इनिशिएटेड फॉर द सिंपल रिजन ताका एक प्रोसिजर लागता, आणि कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी आशिल्ल्या कारणान ताका जे कितें तयारी आसा ती जावन स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्याच थ्रू 100% रिक्रुटमेंट ज्यो जातल्यो ते म्हाका दिसता ह्या सगळे जे हे फटींगपणाचे प्रकार आसा ताका एकदाचो आळो घालतलो. पण तोपर्यंत ज्या ज्या लोकांनी गोंयकारांची फसवणूक केल्या तांची कसलीच गय केली वचची ना. लिंक्स खंयी आसूं, कोणाचेय आसूं, पोलीस सक्षम आसा आणि पोलीस आर डुईंग द प्रोब इन द रायट डिरेक्शन. तुमकां कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारचे. ओके, तुम्ही म्हटले काँग्रेस पार्टीन तेंचे भितर धुसफूस चालू आसा, पण काल आनी पयर 2 दीस जर BJP सायडीच्यान पळयत जाल्यार अशेंच कांय स्टेटमेंट्स भायर सरता. खंय तरी स्पीकर आसा ते तुमच्या पार्टीचे जे मिनिस्टर आसा तेंचेर विश्वास ना म्हणटात, ते आयकना म्हणटात. तर हेजेर तुमी कितें म्हणटा? नाही, जे माननीय स्पिकरान जो विशय काढला ताजेर म्हाका दिसता मुख्यमंत्री किंवा आमचे प्रदेशाध्यक्ष उलोवप हें चड हें आसतलें. पण तांणी सुद्दां तांचे जर काही मतभेद आसा जाल्यार सांगल्यात, आनी लिडरशीप चेंजा बद्दल ते उलोवना. तर हें म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचें आसा. काँग्रेसीन आज जें चल्लां तें त्या अध्यक्षाक थंयच्यान काडून उडोवपाक चल्लां. तर मतभेद आसप म्हणजे फाल्यां पार्टीन धुसफूस ना, तर मतभेद हे प्रत्येकाचे आसतले. जशी जशी पार्टी व्हडली जातली तशें म्हाका दिसता देर मे बी अ डिफरन्स ऑफ ओपिनियन, बट थंय जें चल्लां विर्याटोन पयर एलेज कितें केलां की अमित पाटकराक खंय तरी काडपाक किंवा ताका त्रास दिवपाक हे सगळ्याक कोण तरी काँग्रेसींतल्यान वावुरता. आनी जेन्ना हांवें हो एलिगेशन केल्लें तेन्ना म्हजेर पर्सनल अटॅक करून काँग्रेस भायर आयिल्ली. आज विर्याटोचेर करा मरे. आज जे आनी ते प्रत्येक जे बोवाळ आज काँग्रेस खंयचे तरी ती ऑडियो फायलीचेर करता. विर्याटोचो ऑडियो कितें आसा मागीर तातूंत तांचो तो क्लाउड ऑलर्सूय आशिल्लो, ताचें नांव विजय सरदेसायचें आशिल्लें, ताजेर कोणूच उलयना. तर हांव एकूच सांगता की हे जे काँग्रेसीन एटॅक करच्या पयलीं किंवा हे बिनबुडाचे आरोप करच्या पयलीं तांणी म्हाका दिसता एकदां भितर पळोवपाक जाय. ज्युडिशियल प्रूफ मागता ते हांव तुमकां तेंच सांगलें. म्हणजे SIT ऑन लँड ग्रॅब ही इज हेडेड बाय अ रिटायर्ड हायकोर्ट जज, पण ताजेर आज पर्यंत विरोधकांनी एकदा तरी समर्थन केलां की बाबा ही बरी गजाल म्हणून. इतलेंच न्हय तर आम आदमी पार्टीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें की ही SIT एक व्हडलें फ्रॉड जावन आसा म्हणून, आनी आमी RTI डिटेल्साक रावल्या. 2 दिसांनी डिटेल्स रिलीज करता. खंय जाले 2 म्हयने तरी जावन गेले. तर हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की ऑपोजिशन कितेंय केलें म्हणून हाजें फक्त तांकां राजकीय भांडवल करपाक जाय. तांकां गोंयकारांचें पडिल्लें ना, गोंयकारांच्या गोंयच्या युथाचेंय पडिल्लें ना. तांकां फक्त हाजें राजकारण करपाक जाय. पण माननीय
मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी हो विशय एकदाचो परमनंटली बंद जावचो म्हणून स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडला आणि तोपर्यंत हे जे प्रकार आतापर्यंत घडल्या कोणूच सुटचो ना. आणि हांव जेन्ना कोणूच म्हणटा खंयचेय लिंक आसूं कोणाचेय लिंक आसूं गोवा पुलीस हॅज द फ्री हँड टू ॲक्ट. काल एक गोविंद गावडेचो एक्स स्टाफ म्हणटा पळय ताका अरेस्ट केला जॉब्स मेळून सेफ. नाही, तुवें हे बरो जालो प्रश्न विचारून. एक म्हणजे जर ताजो खंयच्या कोणा कडेन लिंक आसा जाल्यार तो लिंक सुद्दां गोवा पुलिसाच्या इन्व्हेस्टिगेशनान आयला. तर हांव इतलेंच मागतां गोंयकारां कडेन की तांणी पुलिसांचेर विश्वास दवरचो. जर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक जर कितें लिपोवपाचें आशिल्लें जाल्यार तशे प्रयत्न जातले आशिल्ले. बट सद्याच्या परिस्थितीन ज्या तरेन अरेस्ट जाल्ल्या तांचे कोणाय कडेन लिंक्स आसूं ते म्हाका दिसता भायर शेवटाक इट्स इन्व्हेस्टिगेशन. हांव जशें तुका सांगलां तशें शेवटाक इन्व्हेस्टिगेशन इज स्टील ऑन गोईंग. त्यामुळे कोणूच दोशी आसा कोण इनोसंट आसा ते म्हाका आमी सांगूंक शकना. तर थोडो वेळ दिवचो. हे फक्त काँग्रेसीन जे किंवा ऑपोजिशनान जे राजकीय भांडवल करपाचो प्रयत्न केला तो बंद करून तांणी गोवा पुलिसाक जो सरकारान फ्री हँड दिला ताजेर विश्वास दवरून आनी जर इन्व्हेस्टिगेशन तांकां दिसता की चुकीच्या दिशेन चल्ला तांणी सांगचें. आणि सर आनीक तुम्ही म्हटलं कॅश फॉर सुमोटो घेऊन सीएमान काढले. आता जितले मेळटा ते खंय ना खंय पयलीं जावं आतां लिंक आसात रुलींग पार्टी कडेन दिसता. तुमकां दिसना हे तुमचेर बुमरँग जावंक शकता. नाही, एक म्हणजे बुमरँग जावपाचो प्रश्नूच ना. कारण जर कितें बुमरँग जावपाचो भंय आशिल्लो जाल्यार हें इन्व्हेस्टिगेशनूच आमी सुरू करचें नाशिल्लें. म्हणजे माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जें इन्व्हेस्टिगेशन सुरू केलां ते सुरूच कित्याक करतले आशिल्ले. हांव तुमकां तेंच सांगता, भारतीय जनता पार्टी आसत किंवा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसत, वी हॅव नथींग टू हायड. आणि म्हणूनच इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जालें. इतलेंच न्हय तर मुख्यमंत्री प्रत्येक आपल्या भाशणान प्रत्येक आपल्या मिडिया इंटरॅक्शनान सांगता की हांव लोकां कडेन मागता की तुमी फुडें येवचे. जर आमकां बुमरँग जावपाचो भंय आशिल्लो किंवा आमकां दिसतालें की आमचें कितें भायर येता म्हणून जाल्यार अशें म्हाका दिसता रिक्वेस्ट करचें नाशिल्लें. सो हांव परत सांगता, भारतीय जनता पार्टी हॅज नथींग टू हायड. जें कितें इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें एब्सोल्युटली फ्री अँड फेअर चल्लां. तर फक्त जो दिवपाक जाय तो वेळ दिवचो आनी गोंयकारांनी आमच्या सरकाराचेर आनी पुलिसांचेर विश्वास दवरचो इतलेंच मागता.